Stefan. Sasna sasna no maduka. Sorves mora eglia Stefan. Sasna sasna no maduka. सगल्यांक तुमकां देव एक बरो दीस दिव. तुका दी फादर. ह्या निमाण्या नोवेनाच्या दिसा जाका आमी आदी वेस्पर म्हणटाले हांव परबेचो तयारेचो निमाणो दीस तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयच्या मिसाची मांडावळ करतात फाब्रिका वांगडी आनी कॉन्फ्रारियाचे वांगडी. तांचे बासोत आमी मागुया. आमचे फिरगोजेन जायते कॉन्फ्राद आसले, जायतो बरो वावर तांणी केला, फाब्रिकाचे वांगडी आसले, जायतो इगोजेचो कारबार तांणी चलयला आनी आतांय कॉफ्रारी आनी फाब्रिकाच्या वांगड्या बसोत ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन मागूंक लायला लुदोविको मेंदेस ओतम्या बसोत, फिलोमेना फेर्नांदीस ओतम्या बसोत, मोइसेस फेर्नांदीस ओतम्या बसोत, जॉन आल्बुकेर ओतम्या बसोत, जासिंता कामिलो नोरोन्या ओतम्या बसोत, एपिफानिया Zaffarino Dias ओतम्या बसोत, Leonilda Pinto ओतम्या बसोत, Ana Sevina Francis Gomes ओतम्या बसोत, जॉन पिंटो ओतम्या बसोत, पीटर सिमोइज ओतम्या बसोत आनी खेरीत भाशेन मागूंक लायला फेलिसिया जुजार्थ ताचे फामिली पासत आनी जो क्रास्ट्रो ताच्याय फामिली पासत. आनीक पावट म्हजो माये मोगाचो उनवनीत येवकार आमच्या मोगाच्या फादर किरियलाक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाचे भिरांतीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावया. देवाची भिरांत हाका इंग्लीश भाशेन ऑ ऑफ गॉड अशें म्हणटा. ह्या उतराचो ओट भिरांतीन जियोप अशें न्हय, पूण देव भोव व्हडतो, देव सोर पदवेदार हें सोत वळखूंक आनी खालतीकायेन बरोवन देवाक महिमा दिवंक. जेजूचें रुपांतर आमकां हीच महिमा दाखोवन दिता. जी मनशान देवाची महिमा वळखून घेनात ती देवाची पदवी आपल्या जिवितांत न्हयकारतात आनी देव नासलोले परी जियेतात. ह्या मिसांत वांटो घेतना देवाची पदवी आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक आनी ताका महिमा दिवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आनी हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर दर एका मिसांत आमी पिराजिताची रीत कोत्ता. पूण आयज जेन्ना आमचें हें वेस्प्र कशें आमी कोत्ता, सदांचे भाशेन ही पिराजिताची रीत आमी करची ना. बोगोर 2 स्तोत्रां आनी 1 गायन गावून आमी तांचे वरवीं आमच्या पातकांचो उगडास धरून आमच्या पातकांची दूख धोत्तल्या. Sorves mora mugaria. Dakadin masuya. Todir korom amche tarom. Dakabagano.
तुझ्या हातात आसा उचूच पडून कोकोतोरे तारे जोडून हाल्या सर्वेस्वरा मुखारे या ताका दिन वासुया नदीर करप आमचे दारान ताका वागोरुया सर्वेस्वरा मुखारे या ताका दिन वासुया नदीर करप आमचे दारान ताका वागोरुया. सर्वेस्पराच्या मानान नवे गीत रचून गाया आमचे खातीर चोरया तारे करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मानान संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानान संतोषाने गीत गायता उद्वेगार पुलीस पावल्या वाटोयली आमकां सोडून सगळ्या बोसांक दाखयली पदवी आपल्या मोगाची सर्वेस्पराच्या मानान संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानान संतोषाने गीत गायता. Bapa swalin porgot gorak Bapa swalin porgot gorak Jesus omi Devace soim korestace Dori deva mod victorun Jesus bonai dagoilina Papas moi min porgot gorak Papas moi min porgot gorak Jesus omi प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा तूं बावार्थ्याचो उजवाड आनी ओतम्याचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान चरोवंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यो दियोगाक पवित्र सोबेक तुवें दिलोय ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती सर्गीची वाट दवरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. भाग्यवंत पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचो. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पदवेची आनी येण्याची ओळख दिली तेन्ना आमी तुमकां
नाटबुडीची गोपां ताला सांगूंक ना. आमी ताची थोर मोहिमा आमच्या खाशा दोल्यांनी देखल्या. हो म्हजो भोव अपुर्बायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. जेन्ना हें उतर दोबाजीक वैभवांतलें ताका पावलें तेन्ना खरेंच म्हणल्यार ताणें देवा बापा कडचो घेतलो म्हूण मान आनी मोहिमा. आमी ताचे बरोबर पवित्र दोंगरार आसल्या तेन्ना स्वर्गार्थान आयिल्लो हो ताळो आमी खाशा आयकलो. त्या भायर आमकां प्रवाद्याचें पूर्ण खात्रेचें उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालशात जाल्यार बरें. फांतें पावसर आनी सकाळचें नोकेत तुमच्या काळजांनी उदेसर तुमचे वाटेर कालोखांत उजवाड घालतली दिवती कशी तें उतर दोरात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितिमे वयर तोच व्हरतो. जबाब म्हणया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितिमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोटू दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत, ताचे सदरेचे खांबे. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोडटात. अंतराल ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. उबी रावया. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पोराक जोय जोय. हो म्हजो पूत खेरीत अपुर्बायेचो. ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. सर्वेस्पोराक जोय. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. आपल्या कोश्टा मोरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत जेसून पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवांक, जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोस्त्रां उजवाडा परी धवी फूल जालीं. अवचितूच मोइसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगसरूच रावल्यार जोबोर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां. एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोडीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो. ओ म्हजो पूत, खेरीत अपुर्बायेचो,
ताचेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन साश्टांगी पडले. पूण जेसून लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भिवू नाकात. दोळे उकळून पळयल्यार तांकां जेसू बगोर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं नाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हाका आनी तुका क्रिस्ता. आमचे हेगिरी सांगोळडेचे इगोजेचो आस्कारी पात्रोन सांतयोग हाची वर्सावळीची परब करूंक आमी ही नोवेनां सुरू केलेलींत आनी करता करता ह्या नोवेनाचो आयज निमाणो दीस, जाका आमी सांजेचें प्रार्थन म्हणटा वेस्प. ही आमची निमाणी तयारी करूंक आमी ह्या सेवा धर्मांक विशय घेतला, देव भिरांतीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावया. देव भिरांतीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावया. हें देव भिरांत हें उतर आमच्या गोंयच्या फामिलींनी एकदम बरे भाशेन चलतालें. आनी जे परी चलतालें, जे परी आमी तें उतर वापरताले ती सारकी समजणी. एक सादें उतर आमच्या मदें आसलें. लोक उलयतालो तेन्ना ह्या गोराब्याचें आनी त्या गोराब्याचें. लोक म्हणटालो तो देव भिरांतीचो गोराबो, तांचो देव भिरांतीचो गोराबो. हाची समजणी म्हणल्यार कितें? ती भियोन कडकडून कोनशाक बसून रावतात तसलीं मनशां ना. तो देव भिरांतीचो गोराबो म्हणल्यार हाची समजणी त्या गोराब्यांत देवाक फावो तितलो मान आसा. त्या गोराब्यांत देवाक फावो तितलो मान आसा. दुसऱ्या उतरांनी त्या गोराब्यांनी देवाक उखलून दवरतात. आनी ज्या गोराब्यांनी तितलो देवाक उखलून दवरलेलो मेळना, जो देव तांकां एक पोसरकार कसो ती गरज पडटा तेन्ना पोसऱ्यार वयतात, ते भाशेन गरज पडटा तेन्ना देवाक सोदतात, तांकां लोक देव भिरांतीचो गोराबो म्हणना. देखून एक डिस्टिंक्शन करता बरे भाशेन. आमच्या जाणट्यांचें उलोवप बरें, जाणवायेचें उलोवप, देखून तांकां जाणटे म्हणटात. जाणवायेन बोल्लेले देव भिरांतीचो हो गोराबो म्हणल्यार त्या गोराब्यांत जो मान, जी मोहिमा आनी जे साबाबान आमी आतांच म्हणलें, सगळे पिर्तुमे वयत तो बोव व्हरतो, सगळे पिर्तुमे वयत तो बोव व्हरतो, असलो मान जो देवाक मेळटा त्या गोराब्याक देव भिरांतीचो गोराबो म्हणटात. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, फादर आनंद आनी हांव दोगी पाद्री तुमच्या दोळ्या मुखार आसात जाल्यार असले देव भिरांतीचे आमचे गोराबे जाले. देखून असल्या देव भिरांतीच्या गोराब्यांतल्यान आमकां हें देव आपोवणें येयलें. आयज काल ही देव आपोवणी आमची उणी जाल्यांत आमचें आख्खें गोंय
एक थेवो कसो आसलो देव भिरांतीचो. आमच्या गोंयांतली कितली आपोवणी उत्पन्न जाताली देव आपोवणी. आमचे गोंयतले पाद्री आख्ख्या संवसाराक वचून जेजूची गोवाय दिताले, जेजूची बरी खबर परगडटाले. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाक आर्गां दिवया. आजून पर्यान बरें आसा, हांव वायट आसा म्हणचो ना. आजून पर्यान जायतीं देव आपोवणी आसात. तुमच्याच गांवांतलीं कितलींच देव आपोवणी आसात. देवाक आर्गां दिवया. आयज ह्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी मागुया आनिकूय जायतीं देव आपोवणी उत्पन्न जावं. आमी ह्या दिसांनी पयले सुवातेर नदर मारता आमच्या सांत योगाचेर. आनी सांत योगाच्या जिविताचेर आमी इल्लोसो नियाळ केल्या उपरांत मागीर देवाच्या उतराचो नियाळ कोत्ता. सांत योगाच्या जिवितांतली एक धाकटुली घोडणी हांव आयज सांगूंक सोदतां. तो इस्पान देसांतलो आनी इस्पान देसांतल्या राजाचो पूत कार्लोस वयर थाण पडलो आनी ताची तोकली फुटली. मेंदवाक मार लागलो आनी मरणाच्या संकटांत सांपडलो. वयजां लागीं कांय जायनासलें. राजा एकदम दुखाबरीत जालोलो. तेन्ना कोणें सांगलें, सांत योगाची कूड हाडुया आनी सांत योगा लागीं मागुया. सांत योग मेल्लो आनी ताची कूड ते पालासींत हाडली आनी सांगतात की तो भुरगो बरो जायत गेलो आनी सारको बरो जालो. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या भाग्योतान असली देव भिरांत सगल्याक शिंपडायली आनी जिवितांत तसो मरणांत तो जेजूची पोरजोडीत गोवाय दिवंक वावुरलो. आयज ह्या भाग्योताचेर आमी नदर मारतना देवाच्या उतरांतल्यान आतां ह्या विशयाचेर इल्लोसो नियाळ करुया. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कशे भाशेन देव एके भाशेन आपल्या उतरांतल्यान आमच्या जिवितांत उजवाड जाता. आयज आमचे इंडियेक दिवाळी मनयतात. दिवाळी म्हणल्यार काय बरी एक परब जी म्हाका दिसता आमी सगल्या धर्माच्या मनशांनी मानूंक जाता. काळोखाचेर जोयत उजवाडा वरवीं. काळोखाचेर जोयत उजवाडा वरवीं. हेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. जरी तर तुमी पयली लायन चतूर रावन आयकलेली जाल्यार ती अशी सुरू जाली. आपल्या कोश्टां मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत आपल्या कोश्टां मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत ही घडणी घडटा. आनी जेजून आपल्या कोश्टां मरणाची खबर सांगल्या उपरांत ते बाबडे शीस सगळेच दुखाबरीत जालेले. तांचेर एक काळोख येयलोलो. ते सगळेच घाबरलेले. आनी तेन्ना जेजू तांकां एका उंच दोंगरार वता आनी ह्या 3 शिसांच्या दोळ्यां मुखार हे 3 ताचे खेरीत आपोस्त आसले आनी ते म्हणल्यार पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव. ह्या 3 जाणांच्या दोळ्या मुखार तो आपलें रूप बदलता. पयली वस्त म्हणल्यार ताचें रूप सुर्या परी लोकलोकीत जाता, परजळीत जाता आनी तांचे लागीं पळोवंक लेगून जायना इतलें परजळीत ताचें रूप जाता. दुसरी वस्त थोड्या वेळान तांकां ताचे बरोबर
मोइजेस आनी एलिजा दिश्टी पडटात। मोइजेस आनी एलिजा म्हणल्यार जुदेव लोकांक एक व्हडली गिरेस्तकाय तांच्या धर्माची। मोइजेसान तांकां सगळे कायदे दिलेले आनी एलिजा व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रवादी जाणें देवाचें उतर तांकां परगटलें। म्हणटच एके भाशेन देवूच तांकां सगळ्या आपल्या पोरजोळांत आदल्या आनी आतांच्या पोरजोळांत त्या दोंगरार दिश्टी पडटा। आनी तिसरे सुवातेर आनी हें चडांत चड गरजेचें, एक पोरजोळीत कूप मळबार दिश्टी पडटा आनी त्या पोरजोळीत कुपांतलो एक ताळो आयको येता आनी ह्या ताळ्याची उतरां अशीं आसलींत, हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायेचो, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात। हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायेचो, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात। मोगाच्या भावा भयणीनो, अशें ह्या तेगांकूय दाखयल्या उपरांत जेजू एके भाशेन तांकां कोडीत करूंक सोदता, आरे ही खुर्साची वाट म्हजी जातली, पूण तुमी भियेनाकात, हांव देव, हांव पदवेदार, म्हजी मोहिमा तुमी पळयल्या ती विसरो नाकात। पूण आमी सगळे जाणांक जेजूच्या ह्या मन्ना उपरांत ते कशे भियोन पावले पळय ते विसरले, पुनर्जीवन जातलो म्हूण तें लेगून विसरले। हें आमच्या मनशाचें पिशेपण। आमी विसरता केदो व्हडलो आमचो देव तो, कितलो पदवेदार आमचो देव तो, कितलो मोहिमेन भरलेलो आमचो देव तो, केदो व्हडलो व्हडतो आमचो देव तो। हाकाच लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ओस्कोत मनशां कशीं भोंवता। सात योगा असल्यान देवाची मोहिमा, देवाचो पोरजोळ, देव केदो व्हडलो तो ह्याच संवसारांत आसतना अनुभवलें। आनी आमकां जेन्ना आमी हे भाशेन आमच्या जेजूचो अनुभव घेता, भोव करून पवित्र कोमया वरवीं जेन्ना आमी नियाळटा, आमकां तो कोमयाव म्हाका दिसता इतलो सादो जालोलो, सद्दां आमी घेताले, देखून ही मिसां बंद जाल्यान कशी म्हाका दिसता। आतां लोक आश येता मिसाक, कोमयाव घेवंक ना फादर, कोमयाव घेवंक ना फादर म्हणटात, पूण ती तान आनी बूक आनी तो केदो व्हडलो देव, इतलो मोहिमेन भरलेलो देव म्हज्या एका किरकोळ पातक्याच्या काळजांत येता, हें हांव कितलें नियाळटां काय। आनी हें आमी नियाळलेलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, आमच्या मनांतलें सगळें टेन्शन काबार जावपाचें, आमच्या काळजांतलें सगळें दूख आनी सगळे गाये पेंकपाचे, आमच्या तोंडांतलीं ती वायट उतरां भायर सोदचीं नासलीं। हाय सायबा कशी आहाय गे, कोणाकय विचारूंक जाय, विजिटाक बी वयता तेन्ना कशी आहाय गे, आहा, कोणाचें बाबा उतर भायर सरना, फादर हांव बरी आहा। तुमी कोणें म्हटलां हांव बरी आहा रे फादर, कशी आहाय गे, आहा, म्हणजे ओद्दी मेल्या ओद्दी जिती आहा। म्हज्या बावडीन हो आमचो देव न्हय, हो आमचो देव न्हय, 50-50 आमचो देव न्हय, आमचो देव पदवेदार देव। आनी ह्या पदवेदार देवाच्या बोणांत आमी म्हणूंक जाय, हांव बरो आसां, प्रेज द लॉर्ड, हांव बरो आसां, देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या तीच व्हडली। कोणाय लागीं तूं आयज काल उलय, कोमेस तेंच रेंगटेटें, फादर भिरांत दिसता रे,
एका कोरोना व्हायरस जाली, तेका कोरोना व्हायरस जाली, हेज्यो खबरो तेज्यो खबरो सगल्यो भिरांतीच्यो खबरो देखून हांवें टीव्हीत आयकोपाचो बंद केला कोरोना व्हायरसान. ते कोरोना व्हायरस स्टॅटिस्टिक्स हांव पळयच ना. कोण मेलो, कितले मेले, थोड्यांक तीच न्यूज व्हडली, तीच न्यूज पयलीं पळयतात आनी ते मागीर सगळे वॉट्सॅपाचेर हें करात, तें करात, तें करात, दुयात आनी हें करात. आमी तितूनच आहा. मोगाच्या भावा भयणो, खऱ्यांनीच हें कोरोना व्हायरस हें व्हडलें प्रॉब्लम. हांव प्रॉब्लम न्हू म्हणना, पूण ताच्याहून व्हडलो आमचो देव. ह्या देवाचेर आमी आमचो बोवाळ दवरया, ह्या देवाचेर फातयोया आनी हो देव आमची सोडवण करतलो. हो देव आमचे बरोबर आसा. होच तो जो देव आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयलो, तो आमचे सोबे आसा म्हूण आमी मानून घेवया. शेवटी आमी देवाचें उतर आमचे हे शिटींतल्यान इल्लीशी खबर आयकुया. आमी सोम्या दर्शनां अनुभव घेवन जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचो उपकार आमी दुसऱ्यांचेर फांकयता. जेजूचो उपकार, हो पोरजोळीत जेजूचो उपकार आमी अनुभवता आनी आमी दुसऱ्यांचेर फांकयता. असल्या देखीवंत क्रिस्ती कुटुंबांनी यादनिकी आनी मोटवाशी जिविताक जायती आपोवणी उत्पन्न जावंक अदीक सोंपें जातलें, हातूंत दुबावूच ना. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो, आयज आमी इतलेंच नियाळुया देवाची भिरांत म्हणटा तेन्ना देवाचो पोरजोळ, देवाची मोहिमा, देव केदो व्हडलो, देव कितलो व्हडतो, हें आमी अदीक आनी अदीक नियाळूंक, आमच्या जिवितांत अनुभवूंक आनी आमी दुसऱ्यांक ही गोवाय दिवंक की देव ह्या सगळ्या संवसारांतल्या काळोखाचेर जोयत वता आपल्या पोरजोळान, आपल्या उजवाडान. हीच ती दिवाळी जी आयज आमी मनयता, उजवाडाचें जोयत काळोखाचेर. उबी रावया. आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरया, देवाचो आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपली सेवे वरवीं देवाची महिमा परगटूंक आनी पवित्र सभेक देवाची भिरांत वाडोवंक आदाराचे जावं बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्ली पदवी समाजाच्या बरेपणा खातीर वापरूंक आनी ताच्या जिवितान भिरांत घालिना जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. पवित्र सभेच्या दर एका वांगड्यान देवाचे भिरांतीन आपलें जिवीत जियोन जेजूची महिमा अनुभवूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. मोगाळ बापा, तूं आमचें शरण आनी आमचें बळ. हे सांत योग फिरगोजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या पादविकाराक फादर आनंदाक तूं तुजे कुरपेन बोर आनी ताच्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद घाल. सगळीं जीं ताच्या सांगाता वावुरतात तांकांय
हे परबे समयार भरपूर कुरपेची देणी वत आनी दर एक गोराबो हे फिरगोजेचो देव भिरांतीचो गोराबो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. भाव भयणीनो, मुशान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी भोव व्हडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समर्पून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवण्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगटता. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 odmaraco sorvespor, sorgali संसार बोला तुझ्या वैभवा, सोर्गी तुका सोय सोय, ओ सोर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता दागासोय, ओ सोर्गी तुका सोय सोय, ओ सोर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त येयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियात. ती म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान साशणीक कोराराचें रगत
पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारोवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटुया. Gesù Melo, Gesù জীবন চালো, Gesù nowiane dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्ताची दया कोर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माई सागाती तिच्या पोथी बागियोन जुजे, बागियोन धर्मदुतांक, बागियोन दियोग, आमचे गोंयचे सांत, बागियोन जुजेवाज, बागियोन फ्रांसीस शावियर आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या सादा भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वाडली. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकमोणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोनांनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन देर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर वाकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी. सगळे मोहिमेन बोल्लोलो आमचो देव.
ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या दोळ्या मुखार आसा. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताचो पोरजोळ बगुया. भावार्थाच्या दोळ्यांनी तो बोव व्हडतो देव म्हूण मानून घेवया. ह्या ताच्या जेवणाक आमी आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Soglio pinko makabagi montoyo, sorbolistan makakili ojapan, kobiko chitsoda ochita chena, apli bokiko doля dayam sodio, pinki kagotoyo dagoito, hablo Kazan modern godotoleng kau daita Ut bedara shodle boile shukita Nan mikatu moi mogan moi kata Ukelo lenda dostota denyani Krestanza lentani korun potita Storuna doyal mogato Israel akabляться кров погибла Abraham не таща докуда Дилей удар висвашидил самбата Мой мама покани потакан от меня Они зона Moj baba pakani poltakanamya Adiyatani sonam sornaka Mozavot mosor vesporak vakantam Moshatar kadeva sove murgotam Mozavot mosor vesporak vakantam Moshatar kadeva sove murgotam प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यो देवगाची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणीच्या गोरजांक पावूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen. म्हज्या बाबा मडिनो, आयज आमच्या पात्रोन सांत योगाच्या परबेचे तयारेचो निमाणो दीस आनी सगल्यांक तुमकां पयले सुवातेर हांव हॅप्पी वेस्पर्स हांव येता. हॅप्पी वेस्पर्स. Wish you the same, Father. ह्या दिसांनी आमी
ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तयारी केल्ल्या सगल्यांक हांव काळजांत हांव दिन वाचतां. पूण खेरीत भाशेन हांव दिन वाचूंक सोदतां म्हज्या आपुरबायेच्या इश्टाक फादर किरियल डिसूजाक, पिलार संस्थेचो वांगडी, सद्याक आगोंदा काणकोण ह्या फिरगोजेन गवळीक वावर तो करता. जायते व्हडल्यो व्हडल्यो ताणें जुटी चलयल्यो, जावं आमच्या गोंयांत जावं पिलार संस्थेन. पिलार संस्थेचो तो प्रांतीक वडील आसलो, प्रोविन्शियल आसलो, सिमनारीन तो आसलो, भुरग्यांक ताणें शिकयल्यात, फॉर्मेटर तो आसलो. आमच्या गोंयांत एपिस्कोपल विकर कसो ताणें जाय तो वावर केला. आनी खेरीत भाशेन जो सिनड जाल्लो आमच्या गोंयांत 2002 डायसिजन सिनड, तातूंत ताचो खेरीत वांटो आसा. आनी आमच्या उतराक ताणें मान दिवन आमचे फिरगोजेन 4 दीस तो आमकां देवाच्या उतराची मोगान, आपुरबायेन आनी खोल तरेन सजमणी दिली. फादर किरियल, तुका आमच्या फिरगोसकारांच्या, गिरी सांगोळडेच्या फिरगोसकारांच्या नांवान हांव खेरीत उपकारी. बरें म्हणटच हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. भोव करून जी मांडावळ कोत्ताली ती म्हाका हांगासर फादराची सगळी मांडावळ इतली बरी मानल्या. एवरीथींग इज सो वेरी सिस्टमॅटीक हियर. तूं भायलो येयलोलो रोकडोच सामको गोच्चोच जाता, कित्याक तुका सगळें टाक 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 करून सांगतात हांगासरलीं मनशां. एकदम तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळीं मांडावळ कोत्तेल्यांकय हांव म्हजी परबी दितां. आनी आय वॉन्ट टू से दॅट एवरीथींग इन दीस पॅरीश आय फील इज सो वेल ऑर्गनायज्ड. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फादर टू यू एंड युअर टीम. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाचे भिरांतीन चलुया, जेजूची गोवाय संवसाराक दिवया. वचून यात, जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार.
Bhagivata Sadhiyo Bhagivata